पेडणे वाठारांत रोजगार, पारंपारीक वेवसाय, उदरगत आनी हेर समस्या वाडत वता. सद्याक मोपा विमानतळाचें काम चालू आसा आनी एका गोंयकाराक लेगीत थंय रोजगार मेळूंक ना. गोंयचे उपमुख्यमंत्री बाबू आजगांवकर हांचे कडेन कितलीशींच मंत्री पदां आसतना लेगीत ते पेडणे थळाव्यांच्या हिता खातीर केन्नाच वावुरले ना. तांणी आपल्या पदाचो वापर करून फकत स्कॅमां केला म्हणपाचो आरोप गोवा सुरक्षा मंच संघान केला. तशेंच हेरांनी पासून जायतीं आश्वासनां दिल्यात पूण ताचेर कसलीच अंमलबजावणी केल्ली ना. अशें आसतना आपल्या मतदारसंघांत प्रचार करपाक कोणाच्या आदारार येता असो प्रश्न तांणी मुखार केलो. ही पडलेली आसा, ह्या शेतकऱ्यां कडेन दुर्लक्ष आसा. मोपा एअरपोर्ट जाता, येदो व्हडलो एअरपोर्ट जाता, ज्या एअरपोर्टाचें नांव मोपा आसा त्या प्रत्यक्ष मोपांतले आयज जें मोपा एअरपोर्टाचें काम चालू आसा थंय कितल्या जाणांक रोजगार मेळ्ळो असो बाबू आजगांवकाराक आमकां आनी उपमुख्यमंत्र्याक प्रश्न आसा. त्या प्रश्नाचें पयलीं उत्तर दिवचें तेणी. आयची समस्या जी आसा पेडणे तालुक्यांत सगळ्याकच आसा. हो गोंयचो उपमुख्यमंत्री पेडण्याचो आमदार आसा पण हांगासरले पाणयाची समस्या जी आसा ही जबरदस्त आसा. नळाक उदक येना, नळाची पायपां फुटल्यात, हायवेचें काम चालू आसा, थंय लोकांक मरणां येतात. हो आमदार एकाय मरणांक थंय कोणाच्या खबरी वचना अशा पद्दतीचो बेजबाबदारपणाचे एक प्रश्न आसा. दुसरो जो आसा तो ट्युरिजम डिपार्टमेंट आसा तेचे कडेन. गोंयचे सगळ्यांत लार्जस्ट इन्कम देणारे जे आसा हे ट्युरिजम डिपार्टमेंट जे आसा हे बाबू आजगांवकारा कडेन आसा. तेणी बाबू आजगांवकारान ट्युरिजम डिपार्टमेंटा संदर्भांत ट्युरिजम ची पॉलिसी गोंयची हेणी कितें केल्या आनी त्या पॉलिसीन पेडणे मतदारसंघातल्या कितल्या जाणांक रोजगार मेळोवन दिलो हो तेणी जो आसा त्या प्रश्नाचें उत्तर जें आसा तें आमकां दिवचें. अशा पद्दतीचो ताका त्याच्या डिपार्टमेंट तेच्या कडेन आसलेले तेच्या बद्दलचो एक जो आसा तो प्रश्न आसा. तेच्या कडेन स्पोर्ट मिनिस्ट्री आसा त्याच्या संदर्भांत तेणी कितें केला हो एक प्रश्न आसा. हांगासरले कितले खेळाडू जे आसात तेंकां बाबू आजगांवकारान उर्बा दिली, तेंकां बऱ्या पद्दतीचे साधन सुविधा दिल्या आनी वयर पावयले जाल्यार फक्त कमिशनां घेवप ह्या पद्दतीचीं कामां आसा ती तेणी केल्लेली आसात अशें जे आसा ते प्रश्न आसात. दुसरी गजाल, ज्या पेडणे तालुक्यांत मोठ्या प्रमाणान देवळां आसा, देवभक्ती आसा, अशा पेडणे मतदारसंघान आनी पेडणे तालुक्यांत कॅसिनो हाडपा खातीर तेणी कितके टक्के कमिशन घेतलां, हे कमिशन कितले टक्के घेतलां तें तेणी पेडणेच्या मतदारांक सांगचें आनी ह्या झेडपी इलेक्शनांत तेणी वावरचें आनी मतदारां कडेन वयचो, तेंच्या घरा कडेन वयचो आनी हेची प्रश्नाची उत्तरां जीं आसात तीं तेणी दिवची. जे स पंचायतींचो अधिकार काडून उडयलो, येदो व्हडलो एअरपोर्ट जाता, त्या अधिकाराच्या संदर्भांत त्या पंचायतीक फुडें तेंचो इन्कम मेळोवपा खातीर तेंच्या हक्का खातीर ते जर लडटले जर आसात एअरपोर्टाच्या विरोधान जाल्यार तेंच्या कडेन कितें अधिकार आसा. तेंच्या गांवच्या भुरग्यांक तरुणांक रोजगार दिवपाक जर जाय आसा जाल्यार तो पंचायती कडेन कितें अधिकार आसा. अशा पद्दतीचो आनी एक प्रश्न जो आसा तो आमी ताका जो आसा तो विचारता बाबू आजगांवकारांक. हे प्रश्नांची उत्तरां दिवची आनी मागीर तेणी जे आसा ते झेडपीच्या इलेक्शनाक जे आसा ते प्रायमा खातीर चलचित्र पत्रकार प्रसाद पोळजे पेडणे.